Devagiri Tea presents Devadarshana. Spandana वाहिनी देवदर्शन पळयत आशिल्ले सक्कड आमगेले आत्मीय वीक्षकांक कार्यक्रमाक स्वागत. नमस्कार. आयच्या कार्यक्रमांतू तुमी चिकमगळूराचे बाळेहोन्नूर आसचे श्री आंजनेय देवस्थान पळयत आसती. मुख्य प्राणाले हें देवस्थान बहु सुंदर जावन आमगेले समाजाच्यान पुजून घेना येयल्लें देवस्थान जावन आसा. कार्यक्रमाक तुमकां सगळ्यांकय स्वागत. मंगल मूर्ति राम दुलारे, आन पड़ा अब तेरे द्वारे। हे बजरंग बली हनुमान, हे महावीर करो कल्याण, हे महावीर करो कल्याण। तीनों लोक तेरा उजियारा, दुखियों का तूने काज संवारा। तीनों लोक तेरा उजियारा, दुखियों का तूने काज संवारा। हे जगवंदन केसरी नंदन, हे जगवंदन केसरी नंदन, कष्ट हरो हे कृपा निधान, कष्ट हरो हे कृपा निधान। मंगल मूर्ति राम दुलारे, आन पड़ा अब तेरे द्वारे। हे बजरंग बली हनुमान, हे महावीर करो कल्याण, हे महावीर करो कल्याण। तेरे द्वारे जो भी आया, खाली नहीं कोई लौटाया। तेरे द्वारे जो भी आया, खाली नहीं कोई लौटाया। कल्याणाद्भुतगात्राय कामितार्थप्रदायिने श्रीमद्वेंकटनाथाय श्रीनिवासाय ते नमः. बुद्धिर्बलं यशोधैर्यं निर्भयत्वमरोगता अजाड्यं वाक्पटुत्वंच हनुमस्मरणाद्वैत. हे आंजनेय देवस्थान चिकमंगळूर डिस्ट्रिक्टाचे एन्नारपूर तालुका बाळेहोन्नूरांत होबळींत येता. हे एक देवस्थान पूर्वजांतो म्हालगड्यान आमगेले एक म्हालगड्यान कसं प्रतिष्ठापन केलेलं देव हो. आतां एक 5 वर्सां हें एक देवस्थान 75 वर्ष जाता देव प्रतिष्ठा करून. हे एक देवस्थानान तो भारी एक विशेष म्हळ्यार म्हालगड्यान प्रतिष्ठा केल्लें देव दिकान ब्राह्मी मुहूर्तारे हो एक आंजनेय देव प्रतिष्ठापन केलेलो आसा. तशें आसतना एक देवालयांत तो विशेष जावन गेलो आश्वी का विशेष जावन गेलो प्रतिवर्स जावत आसलें चैत्र शुद्ध पाडव्याक समस्त समाज बांधव एक जावन घेवन प्रातःकाल पूजन के श्री माध्यानकाल महापूजन मागीर रात्रीक देवालयक पंचांग श्रवण करताची. पंचांग श्रवणा समाजात प्रत्येक समाजाचे येवन हे एक देवता कार्यांतू भाग घेताचे. तशींच रामनवमी, रामनवमीक म्हळ्यार रामान जन्म आयिल्लो दिवस, त्या दिवस विशेष रितीरे प्रातःकाल नैर्माल विसर्जन जावन मागीर प्रत्येक गांवचे प्रत्येक हे गांवांत तशें समाज बांधव इतरे गांवचे न विशेष रितीर देवाक कसं शिंयाळ अभिषेक, पवमान अभिषेक, ताजे मागीर महामंगला आरती, अन्नसंतर्पण आसता. शिंचे रात्रीचे ते देवालयक पेंटेचे उत्सव म्हळ्यार राजबीदी उत्सव जाता. तशींच हनुमान जयंती हांगा जावत आसले एक आनीक विशेष कार्यक्रम हनुमान जयंती. त्या दिवसा तशींच पूर्वांजल्या प्रकाराचे हनुमान जयंतीक प्रातःकाल नैर्माल विसर्जन, माध्यानकाल देवाक अभिषेक, महामंगला आरती, अन्नसंतर्पण, ताजे मागीर रात्रीचे पेंटे उत्सव आनी रात्री महामंगला आरती जाता. श्रावणांतू कृष्णाष्टमी, श्रावणवद्य कृष्णमी, कृष्णाष्टमीक पेंटे समस्त जन एक जावन घेवन कृष्णाष्टमीक दळ घालचे. तशींचे भाद्रपदांत गणपती प्रतिष्ठापन करून घेवन एक दिवसाचे गणपती उत्सव. तशींचे कार्तिकांत एक म्हयनो पर्यंत हे देवालयांत पेंटेचे आमगेले समाज बांधव एक म्हयनो पर्यंत नित्य निरंतर कार्तिक दीपोत्सव चलता. आनी हे स्थानार विशेष कसं की म्हळ्यार देव ब्राह्मी मुहूर्ता प्रतिष्ठा जाल्ल्या निमित्तान हे जाग्यार कोण्णा येवन हे नडेर बघून कसने निमगी लाबा ते देव सत्य जावन वाक्य चलासून दिता. आनी हे गांवांत तशें प्रत्येक परगांवांत तशें प्रत्येक जन म्हळ्यार समाजांत कोण कोण हे गांव सोडून परगांवांत तांकां तेंगेले उद्योग आसा की तांणी हे जाग्यार येवन गेलो तांगेले विशेष रितीर वर्सा एक पण पूण येवन गेलो देवाला भेट घेवन घेवन देवाला विशेष रितीर सेवा पुजा पुनस्कार करताचे. आनी जे एक देवालयाचे जिर्णोद्धाराक आमी समाजाच्यानी प्रारंभ केलेले जाल्यार एक समाजाचे कोण कोण परगांवांत आसा की देवालया संबंद पडलेले त्यांनी समाजाच्यानी हे एक देवालय जिर्णोद्धारांत येवन तांगेल्या हातान यथाशक्ती विशेष रितीर तनुमन धन सहाय करून घेवन देवालय जिर्णोद्धार जावका म्हूण सांगून समाजाचे अपेक्षा करताची तांणी तांगेल्या हातान यथाशक्ती सेव करून घेवन देवालयक अनुग्रहाक पात्र जावन घेवन एक कसरे मालगड्यान प्रतिष्ठापन केलं आंजनेय कसन आसा तागेले एक अनुग्रह आमगेले समनोकामना परिपूर्ण जावं तशींचे देवान अनुग्रह करका म्हूण सांगून समस्त भजक महाजना लागीं एक विनम्र विनंती. दुर्गम काज बनावन हारे, दुर्गम काज बनावन हारे, मंगलमय दीजो वरदान, मंगलमय दीजो वरदान. मंगल मूर्ति राम दुलारे, आन पड़ब तेरे द्वारे. हे बजरंग बली हनुमान, हे महावीर करो कल्याण, हे महावीर करो कल्याण. तेरा सुमिरन हनुमत बीरा, नासे रोग हरे सब पीरा. तेरा सुमिरन हनुमत बीरा, नासे रोग हरे सब पीरा. राम लखन सीता मन बसिया, राम लखन सीता मन बसिया. शरण पड़े का कीजे ध्यान, शरण पड़े का कीजे ध्यान. मंगल मूर्ति राम दुलारे, आन पड़ब तेरे द्वारे. हे बजरंग बली हनुमान, हे महावीर करो कल्याण, हे महावीर करो कल्याण, करो कल्याण, करो कल्याण. इष्टदेव वेंकटरमण उडगास करता मुख्य प्राण प्रार्थना करता. हांव चंद्रप्रकाश पै बाळानूर देखून उलयत आसा. हे बाळानूर म्हणजे चिಕ್ಕमಗಳೂರು ಜಿಲ್ಲೆ ನರಸಿಂಹರಾಜಪುರ ತಾಲೂಕು. हे बाळानूर एक ಹೋಬಳಿ ಕೇಂದ್ರ. ಹಂಗೆ ಒಟ್ಟು 40 GSP ಸಮಾಜ घर आसा. ಹಂಗೆ ಸಾವ್ಕಾರ್ ಕೆ ಪಿ ಸುಬ್ರಾಯ ಪ್ರಭು म्हणलो ವ್ಯಾರ್ ಆशिल्लो ವ್ಯಾಪಾರ कोरून ताणें 1876 इस्वींतु तागेले अंगडी लागीं आशिल्ले हनुमंताक एक सान माड करून हे देवा एक नित्य पूजन एक एक व्यवस्था केले. एक माड मात्र केलें ताणें. ते पूजे करता करता तो येळगत व्यापार ಅಂತ येळगत आयलो. ताजे नंतर तागेले पूत सावकार के पी सुब्रा श्रीनिवास प्रभू म्हणलें एक सान नमुने एक देवस्थान बांदलें. मागीर दिसा 2 पंत पूजेक व्यवस्था केलें. हें अशी चलत आशिल्लें. 1947 इस्वींतु अक्षय तृतीया दीस ब्राह्मी मुहूर्तारी श्रीनिवास प्रभुल दत्तपुत्र म्हळ्यार शेषगिरी प्रभुल पूत सावकार के पी मुकुंद प्रभु म्हणलें हें नवें देवस्थान बांदलें. 1947 इस्वी अक्षय तृतीया दीस एप्रिल म्हयन्यांत ते बांदून आतां 72 वर्स जालें. आतां आमी समाजाचे वट्ट आमी एक 40 घर आसा ती आमी पुरो एक संकल्प करून अंदाज एक 1 कोटी रुपया नवें देवस्थान बांदूंक एक जीर्णोद्धार संकल्प केला. मागीर काम आमी प्रारंभ केला. हांगा आमगेलो समाज सान जाल्ल्या निमित्ती परवूर आशिल्ल्यान मागीर ह्या गांवांत दुसरे कडेन आशिल्ल्यान पुरा धन सहाय तनुमन धन सहाय करून आमी करचें एक देवाल कामांत तुमी पुरा सहकार दिवका म्हणून समाजा परदावन हांव प्रार्थना करतां. ಪವಮಾನ ನಮ್ಮ ಗುರು ಪವಮಾನ, ಪವಮಾನ ನಮ್ಮ ಗುರು ಪವಮಾನ, ಪವಮಾನ ಪಾವನ ಚರಿತ ಪದ್ಮಭವನ ಪದಾರ್ಹನೆ ನಿರುತ, ಪವಮಾನ ಪಾವನ ಚರಿತ ಪದ್ಮಭವನ ಪದಾರ್ಹನೆ ನಿರುತ. ಆಹಾ ಶ್ರವಣವೇ ಮೊದಲಾದ ನವವಿಧ ಭಕುತಿ ಜ್ಞಾನವನಿತ್ತು ಸಲಹೋ ಮೂರವತಾರಾತ್ಮಕ ದೇವ ಪವಮಾನ ನಮ್ಮ ಗುರು ಪವಮಾನ, ಪವಮಾನ ನಮ್ಮ ಗುರು ಪವಮಾನ. ಪ್ರಕಾಶ್ ಪೈ ಮಣಿ ಬಾಳೆಹೊನ್ನೂರು ಅಂತ, ಬಾಳೆಹೊನ್ನೂರು ಚಿಕ್ಕಮಗಳೂರು ಡಿಸ್ಟ್ರಿಕ್ಟ್ ಅಂತೂ आसचें. हांगा एक आंजनेय देवस्थान आमी ताजी एक आमी चड मोक्तेश्वर जावन आसा तांकां. जाल्यार आंजनेय देवस्थान कशें म्हणल्यार एक हनुमंत तो बारीक कार्णीक हनुमंत हांगा कसलेंय हांगा येवन ते नडर पूण कसलेंय एक तागेलें मागल्यार खंयचेय खंय काम जावंक जाल्यार तो एक हजेरी एक जळसून दिता सगळ्यांक, म्हळ्यार तितलें एक ताजें कार्णीक आसा. ताच्या गांवतूच सगळें सादारण म्हणटा आमचे गेले सगळे पुराजन हांगा घेवन घेवन तांगे कसलें कांय परगांव वचून काम करून जावचें जातलें हांगा येवन देवाला मागून घेवन हें करून घेवन वता ती. तशेंच हांगा मस्त काम सगळें जाल्लेलें आसा. मागीर हांगा भायर दुसरो सगळो समाज बंदोबस्त कोणी भायर देखून येतले वतना सगळे देवस्थान सगळें येवन घेवन घेवन तांणी जे काही ताजे देवाला आशिर्वाद घेवन घेवन वचका म्हूण घेवन आमी विनंती करता ती. आनी आमी हे जिर्णोद्धाराक हाजे खातीर एक सुमार एक एक करता आसा ती केंद्रा एक जागो घेवन घेवन केंद्र मुखमंटप आनी गोपूर बांदकाम केलां. ताका आमगे एस्टिमेशन एक व्हड आसा जाल्यार सक्कड समाज म्हणून सगळ्यांनी एक सहकारान दिवन घेवन हें करता म्हणून मागता तेमी. आनी हाका हे हांगा येवन घेवन स्पंदना टिवीचे न्ही हांगा येवन घेवन तांणी एक मस्त देवस्थानाचे हाजें म्हळ्यार देवदर्शन म्हणून सगळें दाखोवन घेवन हें केलां. आनी कसलें आमचें मस्त देवस्थान सगळें तांणी दाखोवचें जावो म्हणून सांगून घेवन हांव देवाला मागता हांव. आनी तांकां एक हें प्रोग्राम स्पॉन्सर केल्लो देवगिरी टी हांणी तांकां एक धन्यवाद सांगता हांव. ಮೂರು ಕೋಟಿ ರೂಪಧರನೆ ಲೋಕಾಧಾರಕ ಲಾವಣ್ಯಕರನೆ, ಮೂರು ಕೋಟಿ ರೂಪಧರನೆ ಲೋಕಾಧಾರಕ ಲಾವಣ್ಯಕರನೆ, ಸರ್ವ ಪ್ರೇರಕ ಭಾರತಿವರನೆ ತ್ರಿಪುರಾರಿಗೆ ವಜ್ರ ಪಂಜರನೆ. ಆಹಾ ನೀರಜ ಜಾಂಡದಿ ಮೂರೇಳು ಸಾವಿರದಾರು ನೂರು ಜಪ ಬೇರೆ ಬೇರೆ ಮಾಡ್ಪ ಪವಮಾನ ನಮ್ಮ ಗುರು ಪವಮಾನ, ಪವಮಾನ ನಮ್ಮ ಗುರು ಪವಮಾನ. ಮೂಲೇಶನಂಘ್ರಿ ಸರೋಜ ಭೃಂಗ ಏಳೇಳು ಲೋಕಾಧಿರಾಜ, ಮೂಲೇಶನಂಘ್ರಿ ಸರೋಜ ಭೃಂಗ ಏಳೇಳು ಲೋಕಾಧಿರಾಜ, 27 ರೂಪನೆ ರವಿ ತೇಜ ಲೋಕಪಾಲಕರಾಳ್ದ ಮಹೋಜ. ಆಹಾ ಕಾಳಿರಮಣ ನಿನ್ನ ಕಾಲಿಗೆರಗುವೆ ಕೃಪಾಳು ಭಕ್ತಿ ಜ್ಞಾನವಾಲಯ ಕರುಣಿಸು ಪವಮಾನ ನಮ್ಮ ಗುರು ಪವಮಾನ, ಪವಮಾನ ನಮ್ಮ ಗುರು ಪವಮಾನ. ಮಾತರಿಶ್ವ ಮಹಾಮಹಿಮಾ ಸರ್ವಚೇತನ ಹೃದ್ಗತ ಹನುಮಾ, ಮಾತರಿಶ್ವ ಮಹಾಮಹಿಮಾ ಸರ್ವಚೇತನ ಹೃದ್ಗತ ಹನುಮಾ, ಭೀಮಭೂತಳದೊಳು ಮಧ್ವನಾಮದಿಂದ ಜಾತನಾಗಿ ಜಿತಕಾಮ. इतले वेळतय तुमी चिकमगळूराचे बाळेहोन्नूर आसचे श्री आंजनेय देवस्थान पळयलें. आतां एक विराम घेवया. Devagiri Tea presents Devadarshana. ವಿರಾಮ ನಂತರ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮಕ್ಕೆ ಸ್ವಾಗತ. ಆಜಿ ದೇವದರ್ಶನ ಅಂತೂ ತುಮ್ಮಿ ಬಾಳೆಹೊನ್ನೂರ ಆಶ್ಚೆ ಶ್ರೀ ಆಂಜನೇಯ ದೇವಸ್ಥಾನ ಪಳಿತ ಶಿಲಿಂತೆ. ಆಹಾ ಅತಿಪ್ಪಣಾದಿ ವಿಖ್ಯಾತ ಮಾಯಗಳ ಗೆದ್ದ ಪವಮಾನ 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 ಅತಿಪ್ಪಣಾದಿ ವಿಖ್ಯಾತ ಮಾಯಗಳ ಗೆದ್ದ. प्रथम जावंक न्हू आयच्या दिवसाचे विशेष स्पंदना कार्यक्रम कार्यक्रम चलोवन दिवचे आशिल्ले. हांकां मारुती देवस्थान आंजनेय देवस्थानाक प्रार्थना करता. तांकांय एक सुर्य जावंक न्हू तांकां एक thanks सांगताची. मेगेलें नांव सुधा सुरेंद्र पै म्हूण सांग न्हू, चिकमंगळूर जिल्ले एन्नारपूर तालुका बाळेहोन्नूर हांगा तुका नांव उलयता आसा. कसो म्हळ्यार हांगा आंजनेय देवस्थान म्हूण सांग बारीक कारणीक आसा. हाजी कारणीक म्हूण सांगल्यार विशेष सगळे आमकां कसो आमी मागूंक येता की तसो दिवता आसले ते देवाल एक हें आसा. तशींची हे आंजनेयान अक्षय कुमार म्हणजे एक राक्षसाक संहार करून न्हू सगळे आमगेले ग्रामाक सगळे हांगा मात्र न्ही बाळेहुन्नूर मात्र न्ही सगळ्यांची चिकमंगळूर जिल्ल्याचे कितले जन येवन हांगा कारणिकाचे करून न्हू वता आसा ती हांगा देवाला मागूंक घेतल्यार कसलेय एक उपद्रव ना अशें आमकां आरोग्य जावचें पुरो, ऐश्वर्य जावचें पुरो. तशें रैतापी जन आमी रैतापी आसा ते व्याराचे आसा ती आमी चंदायर चलोवंक न्ही करता आशिल्ले निमित्त ताणें आमकां खंयचे रितीर आमकां हात सोडून घाल न्ही. तशेंची हांगा प्रति हे जावं प्रति वर्स अंतू हनुमान जयंती तशेंच रामनवमी युगादी असले एक परब करता आसा ती. आनी मुखार सून आनी देवान कसं करता म्हणून आमकां एक सगळ्यांक सद्बुद्धी दिवंक घेवन न्हू हांगा सगळे चंद सगळ्याक सद्बुद्धी दिवंक न्हू ताणें आमकां जे जी एस पी एक आंजनेय देवस्थान आसा न्हू हाका एक जिर्णोद्धाराक शक्ती दिवंक न्हू स्वाम्याल्या वचूंक येना आमगेले मालगडे हांगा गांवतले मालगडेन वचूंक येना रायस घेवन आयली ती आतां ताका एक सुयोग आयला म्हूण सांगच्याक खुशी पावता. तशें एक स्पंदना चॅनलाची येवंक न्हू आमगेले एक देवाले एक दर्शन करूंक न्हू सगळे आमगेले सगळे वर्ल्डांत युट्यूबान कशी मेळटा सगळे वर्ल्डांत आमगेले जी एस पी बांधवांनी आशिल्ल्यांनी बरी हांगा आमगेले गांवतले मात्र न्ही परगांवतले अशें पुरो सगळे प्रपंचाचे जनांनी आमगेले एक जी एस पीचे एक आंजनेय देवस्थान आसा ताका एक तुमगेले सहकार दिवंक न्हू. तशी ते आंजनेयाले एक आशिर्वाद तुमगे सगळ्या तुमगेले कुटुंबावेर सगळ्या आसता म्हूण सांगताचे तांकां तनु मन धन सहाय करता म्हूण सांगू न्हू हे हे वेळार हांव मागूंक घेता. तशेंच स्पंदना चॅनलाचे सगळे एक सगळेच एक चॅनलाचे सगळ्यांक जे ओनर आसा पुरो तांगेले सगळे एक कमी टिमाच्यांक हे आंजनेय तांकां बरें करूं म्हूण सांगू न्हू आमगेले सगळे बाळेनूर जी एस पी समाजातकून हांव मागूंक घेता. तांगेले मुखार सून न्हू हे जी एस पी खंय आसा जी एस पीचें देवस्थान खंय आसा थंय वचून पुरो दर्शन करून तांणी तशें दर्शन दिवंक न्हू सगळे आमगेले जी एस पी समाजाक सगळे जी एस पी समाज ಒಟ್ಟು जावंक आमी स्ट्रांग जावका म्हणजे एक आमगेले भारी आश आसा. तशी तांकां एक सगळे योग दिवंक न्हू. आतां हांगाचे आयलेले आमगेले एक टी व्ही चॅनलाचे एक रेकॉर्ड करचें आयलेले शुटींग करचें आयलें म्हणटा हांगा कसं कारणीक आसा म्हणून आमी सगळे हांगा गांवतले कशी म्हूण सांगल्यार आमकां हांगाचे आमकां आमकां गोत आशिल्लें न्हयशी तो हांगा रेकॉर्ड करचें जाता सांगता आसा हांगा एक संकी एक वायब्रेशन आसा कशी बारीक कसं हें जाता म्हणून ते कसं विशेष म्हळ्यार आमकां तुमकां कळका म्हूण जाल्यार ताणें शुटींग करता आसतनाची एक प्रसाद जाला ताचे पयशी विशेष कसं जावका जालें गांवतल्या मात्र ते परगांवांतून जावन न्हू तो भक्तीरी श्रद्धेरी आमकां कशें हें करता असो म्हूण सांगल्यार हे आंजनेयान ताका हें दिलें ताका प्रतिफल दिलां ताका आजी आजी मुखार आनी कसं जावका आमगेले आंजनेयालेक सृश्टीक नांव तागेले संपत्तीक नांव तागेले एक वैभवाक म्हूण सांगताची हे सगळ्याची जी एस पी बांधवाच्या लागीं हांगाचे मात न्ही सगळे जी एस पी बांधवाच्या मागूंक घेता सर सगळे जी एस पीच्या ते आंजनेय आमगेले बाळेहन्नूर आंजनेय सद्बुद्धी सद सत्यधैर्य मागीर तशेंच ती चेडवांक आरोग्य ऐश्वर्य विद्या पुरा दिवंक न्हू सगळ्यांक सगळे सगळे प्रपंच आशिल्ले आमगेले जी एस पी बांधवांक चलो चंदायर आसता तशी चलोवन दिवं आशिर्वाद करूं म्हणून ह्या वेळार हांव मागूंक घेता सर. धन्यवाद स्पंदना टी व्हीच्यांक. मंगल मूर्ति राम दुलारे आन पड़ा अब तेरे द्वारे। हे बजरंग बली हनुमान, हे महावीर करो कल्याण, हे महावीर करो कल्याण। तीनों लोक तेरा उजियारा, दुखियों का तूने काज संवारा। तीनों लोक तेरा उजियारा, दुखियों का तूने काज संवारा। हे जगवंदन केसरी नंदन, हे जगवंदन केसरी नंदन, कष्ट हरो हे कृपा निधान, कष्ट हरो हे कृपा निधान। मंगल मूर्ति राम दुलारे, आन पड़ा अब तेरे द्वारे। हे बजरंग बली हनुमान, हे महावीर करो कल्याण, हे महावीर करो कल्याण। तेरे द्वारे जो भी आया, खाली नहीं कोई लौटाया। तेरे द्वारे जो भी आया, खाली नहीं कोई लौटाया। हांव संजय कामत हांगा हे देवस्थाना मॅनेजिंग ट्रस्टी। हे आतां जिर्णोद्वार रेडी जाता देवस्थान, तुमी पुराय सहकार दिवका। मागीर हे स्पॉन्सर केल्ले देवगिरी टी तांकां thanks. मागीर हांगा येवन शूट केल्लें स्पंदना टीव्ही तांकां thanks. दुर्गम काज बनावन हारे, दुर्गम काज बनावन हारे, मंगलमय दीजो वरदान, मंगलमय दीजो वरदान। मंगल मूर्ति राम दुलारे, आन पड़ा अब तेरे द्वारे। हे बजरंग बली हनुमान, हे महावीर करो कल्याण, हे महावीर करो कल्याण। तेरा सुमिरन हनुमत बीरा, नासे रोग हरे सब पीरा। तेरा सुमिरन हनुमत बीरा, नासे रोग हरे सब पीरा। राम लखन सीता मन बसिया, राम लखन सीता मन बसिया, शरण पड़े का कीजे ध्यान, शरण पड़े का कीजे ध्यान। मंगल मूर्ति राम दुलारे, आन पड़ा अब तेरे द्वारे। हे बजरंग बली हनुमान, हे महावीर करो कल्याण, हे महावीर करो कल्याण, करो कल्याण, करो कल्याण। ಪವಮಾನ ನಮ್ಮ ಗುರು ಪವಮಾನ, ಪವಮಾನ ನಮ್ಮ ಗುರು ಪವಮಾನ, ಪವಮಾನ ಪಾವನ ಚರಿತ, ಪದ್ಮಭವನ ಪದಾರ್ಹನೆ ನಿರುತ. ಪವಮಾನ ಪಾವನ ಚರಿತ, ಪದ್ಮಭವನ ಪದಾರ್ಹನೆ ನಿರುತ. ಆಹಾ ಶ್ರವಣವೇ ಮೊದಲಾದ ನವವಿಧ ಭಕುತಿ ಜ್ಞಾನವನಿತ್ತು ಸಲಹೋ ಮೂರವತಾರಾತ್ಮಕ ದೇವ. ಪವಮಾನ ನಮ್ಮ ಗುರು ಪವಮಾನ, ಪವಮಾನ ನಮ್ಮ ಗುರು ಪವಮಾನ. ಕೋಟಿ ರೂಪಧರನೆ ಲೋಕಾಧಾರಕ ಲಾವಣ್ಯಕರನೆ, 3 ಕೋಟಿ ರೂಪಧರನೆ ಲೋಕಾಧಾರಕ ಲಾವಣ್ಯಕರನೆ, ಸರ್ವಪ್ರೇರಕ ಭಾರತಿವರನೆ ತ್ರಿಪುರಾರಿಗೆ ವಜ್ರ ಪಂಜರನೆ. ಆಹಾ ನೀರಜ ಜಾಂಡದಿ 3 7,600 ಜಪ ಬೇರೆ ಬೇರೆ ಮಾಡ್ಪ ಪವಮಾನ ನಮ್ಮ ಗುರು ಪವಮಾನ, ಪವಮಾನ ನಮ್ಮ ಗುರು ಪವಮಾನ. ಮೂಲೇಶನಂಘ್ರಿ ಸರೋಜ ಭೃಂಗ 7 ಲೋಕಾಧಿರಾಜ, ಮೂಲೇಶನಂಘ್ರಿ ಸರೋಜ ಭೃಂಗ 7 ಲೋಕಾಧಿರಾಜ, 27 ರೂಪನೆ ರವಿ ತೇಜ ಲೋಕಪಾಲಕರಾಳ್ದ ಮಹೋಜ. ಆಹಾ ಕಾಳಿರಮಣ ನಿನ್ನ ಕಾಲಿಗೆರಗುವೆ ಕೃಪಾಳು ಭಕ್ತಿ ಜ್ಞಾನವಾಲಯ ಕರುಣಿಸು ಪವಮಾನ ನಮ್ಮ ಗುರು ಪವಮಾನ, ಪವಮಾನ ನಮ್ಮ ಗುರು ಪವಮಾನ. ಮಾತರಿಶ್ವ ಮಹಾಮಹಿಮಾ ಸರ್ವಚೇತನ ಹೃದ್ಗತ ಹನುಮಾ, ಮಾತರಿಶ್ವ ಮಹಾಮಹಿಮಾ ಸರ್ವಚೇತನ ಹೃದ್ಗತ ಹನುಮಾ, ಭೀಮಭೂತಳದೊಳು ಮಧ್ವನಾಮದಿಂದ ಜಾತನಾಗಿ ಜಿತಕಾಮ. ಆಹಾ ಅತಿಪ್ಪಣಾದಿ ವಿಖ್ಯಾತ ಮಾಯಗಳ ಗೆದ್ದ ಪವಮಾನ, ಪವಮಾನ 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 ಪವಮಾನ. ಆತ್ಮೀಯ ವೀಕ್ಷಕಾನು ಇತ್ಲು ವೇಳ್ತೈ ತುಮಿ ಬಾಳೆಹೊನ್ನೂರ ಆಶ್ಚೆ ಶ್ರೀ ಆಂಜನೇಯ ದೇವಸ್ಥಾನ ಪಳೆಯಿಲೆ. मुख्य प्राणालें हें देवस्थान तुमकां मनाक संतोश दिवन आसच्या पुरो. बाळेहोन्नूरा गेल्ले तेन्ना हें हनुमंताल देवस्थान पळोवच्याक विसरनुकाचें. आमगेलें हें देवदर्शन कार्यक्रम सदां सांजेरी 8 तुकून 8:30 तशीच सकाळी रिपीट शो 8 तुकून 8:30 स्पंदना वाहिनीरी तुमकां पळोवच्याक मेळटा. तशीच स्पंदना लायव्ह म्हूण युट्यूबारी तुमी आमगेले कार्यक्रम सक्कड पळयत. तुमगेले आत्मियांक तुमगेले बंधू मित्रांक ह्या कार्यक्रमा विशय सांगाते. कार्यक्रम पळयले तुमकां सगळ्यांक धन्यवाद आनी नमस्कार. Devagiri Tea presents Devadarshana.